सीआरझेडाचे उल्लंघन करपा संबंधी गोयचो रापणकार एकवट संघटना आणि हेर संस्थांनी पर्यटन विभाग पणजी हांगा निवेदन सादर केले। भाजपा सरकार आमच्या गोयच्या नुस्तेकारांक चोपोवंक सोदता। नवे हॉटेल बांदपाक पंचायती कडल्यान परवानगी घेवपाची गरज आसता, पूण सरकारान ईज ऑफ डुईंग बिझनेस खाला ह्या सोपस्कारान बदल केल्यात। हातून नवीन हॉटेल बांदपाक पंचायतीची परवानगी घेवपाची गरज ना, म्हणजे दिल्लीच्या लोकांक 0 पॉइंटाचेर हॉटेल बांदून ड्रग्स वैश्य व्यवसाय सुरू करपाक मेळटले। म्हणूनच फक्त पर्यटन खात्याची परवानगी पुरवा कितें असो प्रश्न गोयच्या रापणकार संघटनेचो अध्यक्ष ऑलेन्सियो सायमन्स हाणें विचारला। तशेंच चडशा पंचायतींची ट्रेड लायसन्सा पासून कमाई जाता जाल्यार हो निर्णय कित्याक घेतलो असोय प्रश्न गोयच्या रापणकार संघटनेन केला। वॉटर स्पोर्ट एसोसिएशन आणि शेक ओनर एसोसिएशन ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक मेमोरेंडम दिवपाक येयला, कित्याक तेंच्यांनी एक एडमिनिस्ट्रेटीव ऑर्डर काडला डेटेड ऑगस्ट 2, 2022 इन द नेम ऑफ ईज ऑफ डुईंग बिजनेस। आतां हे जो ऑर्डर काडला हे गोंयकारांक जे गोंयचे सद्याक वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटीज करता या ट्युरिजम एक्टिविटीज करता या नुस्त्याचो धंदो जो करता हांकां सोंपोवपाचो प्लॅन ह्या गोंयच्या सरकारान आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान केलेलो आसा। कित्याक आयज हॉटेल रेजिस्ट्रेशन करपाक ताका सीआरझेडाचें परमिशन नाका, पंचायताची परमिशन नाका, या आनी खंयचीच परमिशन नाका। म्हळ्यार कितें, फाल्यां तेणेन झिरोचेर जे हायटाईड लायन झिरोचेर हॉटेल इलिगल बांदलें आनी जो तो कितेंय करपाक सोदता, ड्रग बिजनेस, प्रोस्टिट्यूशन कितेंय करपाक सोदता, तेका एनओसी, तेका परमिशन ट्युरिजम डिपार्टमेंट दितली ट्युरिजम करपाक। आयज वॉटर स्पोर्ट्स पळय आसा ताका COPचो कॅप्टन पोर्ट्साचो एनओसी जाय आशिल्लो आनी अदर ऑथॉरिटीजाचो एनओसी जाय आशिल्लो। आयज ताका कांयच नाका आनी ताका जाय तो हे ट्युरिजम वॉटर स्पोर्ट्स चलोवपाक जाता। हे दिल्लीवाले येतले, हे भायले येतले आनी आमचे गोंयचे वॉटर स्पोर्ट्स आहा तांकां सोंपोवन हे काडपाचें आसा। शॅक्सां जे बिचार पळय शॅक्स पळय जे ट्युरिजम डिपार्टमेंट दिता ताका सगळी एनओसी घेवची पडटा, पूण प्रायवेट शॅक्स पळय आसा जे दिल्लीवाले पळय चलयता तांकां कोणाचीच एनओसी नाका, फकत ट्युरिजम। पूण हे फकाणां घालेलीं आसा मरे। आयज हो सरकार हे जे तेणी नोटिफिकेशन काडलां हें म्हाका हांसपाक दिसता, कित्याक आयज जो रेव्हेन्यू मोस्ट ऑफ द पंचायत्स अक्रॉस गोवा डज नॉट हॅव रेव्हेन्यू एंड दे आर डिपेंडंट ऑन ट्रेड लायसन्स। आयज ट्रेड लायसन्सूय नाका, पूण हे फकाणां जालेलीं आसा। आयज जे पळय रुल्स गोवा कोस्टल रेग्युलेशन जे आसा तेंय काबार केले, गोवा वॉटर एअर पोल्युशन एक्ट तेंय काबार केले, सगळे एक्ट जे आसा हे बायपास करून फकत ट्युरिजम डिपार्टमेंटची एनओसी जाय कितें एक्टिविटीज करपाक। सो आमी हो मेमोरेंडम जो डायरेक्टराक निखील देसाईक दिवपाचें आसा आनी हांव अपील करतां आमचे ट्युरिजम मिनिस्टराक रोहन कावंटेक, हो जो पळय नोटिफिकेशन आसा हो ताबडतोब फाटीं घेवचें, नाल्यार आमी सगळे एसोसिएशनां पळय एक येयलेले आसा ते आमी कायदो हातीन घेवचे पडटले। आनी कित्याक आमी हे सीआरझेड नोटिफिकेशन डायल्यूट करपाक कशेंच दिवचें ना, कित्याक हे सीआरझेड नोटिफिकेशन आसा पर्यावरण कोस्टल पर्यावरण राखपाक